खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. फुडल्या वर्सा 26 जानेवारीक भारतीय राज्यघटनेक 75 वर्सां पुराय जातात ही व्हड भोवमानाची गजाल अशें आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींत देशाक संबोधीत करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळें. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आयजच्यान 3 दिसांच्या अधिकृत भेटी खातीर कतार दौऱ्यार वतले. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह आयज गुजराताक भेट दितले. मुंबयच्या नेव्ही चिल्ड्रन शाळेंतल्या काम्या कार्तिकेयन हाणें सर्वोच्च शिखर पार करपी संवसारांतली सगळ्यांत तरणाटी बायल जावपाचो इतिहास केलो. आतां पुराय खबरो. संविधान हो देशाचो मार्गदर्शक उजवाड अशें सांगून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी फुडल्या वर्सा 26 जानेवारीक भारतीय राज्यघटनेक 75 वर्सां पुराय जातात ही व्हड भोवमानाची गजाल अशें आकाशवाणीवेल्या मन की बात कार्यक्रमांत देशाक संबोधीत करतना म्हळें. संविधान दिसा निमतान जायते उपक्रम सुरू जाल्यात आनी ते वर्सभर चालू उरतले असो उल्लेख प्रधानमंत्र्यांनी केलो. संविधानाच्या दायजा कडेन नागरिकांक जोडपा खातीर constitution75.com हे खाशेले संकेतथळ तयार केलां असो उल्लेख तांणी केलो. 13 जानेवारी सावन प्रयागराजांत महाकुंभ जातलो जाची व्हडा प्रमाणांत तयारी सुरू आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी भर दिलो. महाकुंभ फक्त आकारानूच न्हय तर लाखांनी संत शेकड्यांनी पंथ विविधतायेन वेगळो आसा असो अभिमान प्रधानमंत्र्यांनी उक्तायलो. महाकुंभांत वांटो घेतना लोकांनी एकचाराची भावना आपणावची, समाजांतल्या फूट आनी दुस्वाशी भावना पयस करपा खातीर लोकांनी सोपूत घेवचो अशें आवाहन मोदी हांणी केलें. एनिमेशनाचो विशय मांडटना क्रिश 30 आनी बाल्टी बॉय म्हळ्यार KTB ही भुरग्यां मदली सुपरहीट एनिमेशन मालिका आसा हाची खोशी मोदी हांणी उक्तायली. ही 3 एनिमेशन पात्रां लोकांक भारतीय स्वातंत्र्य लढ्या संबंदीत वीर आनी शूरवीरां बद्दल सांगतात जांची चड चर्चा जायना. ताचो दुसरो सीझन गोंयांतल्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवांत सुरू जालो अशें मोदी हांणी सांगलें. ही मालिका फक्त भारतीय भाशांनीच न्हय तर परदेशी भाशांनी प्रसारीत जाता. दूरचित्रवाणीचेर तशेंच हेर OTT प्लॅटफॉर्मांचेर पळोवंक मेळटा. भारतीय एनिमेशन फिल्म, नियमीत चित्रपट आनी TV मालिकेची लोकप्रियता भारताच्या सृजनशील उद्देगाची तांक दाखयता अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. 2024 वर्सा देशांत जायत्या म्हान व्यक्तींची 100वी जयंती जातली. राज कपूर हांणी भारताच्या सॉफ्ट पॉवराची संवसाराक ओळख करून दिली जाल्यार मोहम्मद रफीच्या आवाजांतली अशी जादू सगळ्यांच्या काळजाक स्पर्श करपी आशिल्ली अशें तांणी सांगलें. अक्किनेनी नागेश्वर राव हांणी तेलुगू सिनेमा नवे उंचायेर व्हेला आनी तपन सिन्हाच्या चित्रपटांनी समाजाक नवी नदर मेळ्ळ्या अशें मोदी हांणी सांगलें. पयलेच खेपे संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल मनरिजवण शिखर परिशद म्हळ्यार वेव्स समीट फुडल्या वर्सा भारतांत जातली. भारत जशें जशें $5 ट्रिलियन अर्थवेवस्थे कडेन वता तसो तसो उत्पादन अर्थवेवस्था निर्मातो जाता अशें तांणी सांगलें. भारतांत 2015 ते 2023 ह्या काळांत मलेरियाचे दुयेंती आनी मरण येवपांत 80% उणाव जाला अशें सांगपी संवसारीक भलायकी संघटनेच्या अहवालाचेर प्रधानमंत्र्यांनी समाधान उक्तायलें. कॅन्सर दुयेंतींचेर 30 दिसां भितर बेगीन उपचार सुरू करप हातूंत आयुश्मान भारत येवजणेचो व्हड वांटो आसा. हे येवजणेक लागून 90% कॅन्सर दुयेंतींक वेळार उपचार सुरू करपाक मेळ्ळा अशें तांणी म्हणलें. प्रधानमंत्री मोदी हांणी 2025 वर्साची सगळ्यांक शुभेच्छा दिली. फुडल्या वर्सा भारत नव्या उंचायेर पावतलो हाचो अभिमान तांणी उक्तायलो. आपल्या भोंवतणचे खाशेले यत्न #मन की बाता कडेन शेअर करचे अशें आवाहन तांणी केलें. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आयजच्यान 3 दिसांच्या अधिकृत भेटी खातीर कतार दौऱ्यार वतले. हे भेटी वेळार कताराचे प्रधानमंत्री आनी परराष्ट्र मंत्री शेख मोहम्मद बिन अब्दुलरहमान बिन जसीम अल थानी हांची भेट घेतले. हे भेटी वरवीं दोनूय वटांनी राजकी, वेपार, गुंतवणूक, उर्जा, सुरक्षा, सांस्कृतीक आनी लोकां मदीं संपर्क तशेंच प्रादेशीक आनी आंतरराष्ट्रीय वेगवेगळ्या परस्पर हिताच्या प्रस्नांचो नियाळ घेवंक मेळटलो अशें परराष्ट्र मंत्रालयान निवेदनांत म्हळां. डिसेंबरांत आतां मेरेन भारतीय भांडवल बाजारांत विदेशी गुंतवणूकदारांनी 22,000 कोटी रुपया परस चड रुपयांची उलाढाल केल्या. डिपॉझिटरांच्या आंकड्या प्रमाण विदेशी पोर्टफोलिओ गुंतवणूकदारांनी वा FPIन भारतीय शेअर बाजारात 16,675 कोटी रुपया आनी रीण बाजारात 5,352 कोटी रुपया घालून भारतीय भांडवल बाजारांतली वट्ट निव्वळ गुंतवणूक 22,000 कोटी रुपया परस चड जाल्या.
अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आयज अर्थसंकल्प पूर्व वेवसाय आनी उद्देग फुडाऱ्या कडेन चर्चा करतली. मजगतीं केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह आयज गुजराताक भेट दितले. गुजरातांतल्या असुरा हांगा श्री धरमपूर तीर्थांतल्या श्रीमद राजचंद्र आश्रमाच्या वर्सुकी कार्यावळींत वांटो घेवपा खातीर शाह राज्याच्या एक दिसाच्या भोंवडेर येतले आनी ह्या वेळार राज्यसभागृहांतल्या महामस्तकाभिषेक सुवाळ्यांत वांटो घेतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. आतां मुखावेल्यो खबरो. पयले वेवसायीक विमान काल नवी मुंबय आंतरराष्ट्रीय विमानतळाच्या धांवपट्टीचेर यशस्वीपणान देंवले. मुंबय विमानतळावयल्यान उडान करपी इंडिगो A320 विमानान नवी मुंबय आंतरराष्ट्रीय विमानतळार थेट लँडिंग केलें. यशस्वी लँडिंगा उपरांत विमानाक हवाई सलामी दिली. प्रामाणीकरण चांचणेंत लँडिंग आनी टेक ऑफ मॅन्युअर्साचें तांत्रीक मुल्यांकनूय आशिल्लें. ह्या कार्यावळी खातीर नागरी विमान येरादारी महासंचालनालय DGCA, भारतीय विमानतळ प्राधिकरण AAIचे वरिश्ठ अधिकारी आनी सिडको आनी हेर मुखेल संघटनांचे वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले. ऑक्टोबरांत लश्कराचें एक विमान धांवपट्टीचेर यशस्वीपणान देंवलें जाल्यार वायुसेनेचे सुखोय 30 विमानान धांवपट्टे परस थोड्या अंतरार उड्डाण केल्लें. सैनिकांक लश्करी रणनीती आनी झूज कुशळ करपाक भारतीय सैन्याच्या प्रशिक्षण संस्थांनी केल्ल्या अमूल्य योगदानाची संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी तोखणाय केल्या. भारतीय सैन्याच्यो 3 मुखेल प्रशिक्षण संस्थांक मध्य प्रदेशांतल्या माहू हांगा तांणी भेट दिली. तांचे वांगडा लश्कर मुखेल जनरल उपेंद्र द्विवेदी आनी भारतीय सैन्याचे हेर वरिश्ठ अधिकारी आशिल्ले. राष्ट्रीय खेळा सर्तींत तांचें योगदान पळोवपा खातीर तांणी आर्मी मार्क्समनशीप युनिटाकूय भेट दिली. संरक्षण मंत्र्यांनी पदाधिकाऱ्यांचे संग्रहालय इन्फंट्री म्युझियमाकूय भेट दिली आनी थंय तांकां पदाधिकारी सैन्याचो इतिहास तशेंच पदाधिकाऱ्यांत आवरिल्ल्या उपकरणांचो आस्पाव करपा विशीं म्हायती दिली. ते उपरांत राजनाथ सिंग हांणी सद्याचे भूराजकी परिस्थितीचेर सतत नदर दवरची आनी खंयच्याय प्रकारच्या धोक्यांक तोंड दिवपा खातीर सदांच सादूर रावचे असो तांणी सशस्त्र दळांक उलो मारलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणा खाला आशिल्ल्या सरकाराचो हेत 2047 मेरेन भारताक विकसीत आनी आत्मनिर्भर राष्ट्र करपाचो आसा आनी हें ध्येय साध्य करपाक सशस्त्र दळांची म्हत्वाची भुमिका आसतली अशें संरक्षण मंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. 2024 वर्साची फिडे बायला संवसारीक रॅपीड चॅम्पियनशीप जिखिल्ल्या बद्दल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी कोनेरू हंपीक परबीं दिली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान मोदी हांणी बुद्धीबळ ग्रँडमास्टराच्या जी एकमेव भारतीय आसा तिचे दुसऱ्या जागतीक विजेतेपद जिखपाच्या उल्लेखनीय कामगिरीचें कौतुक केलें. तशेंच सुश्री हंपी हांचें धैर्य आनी तेजस्वीपण लाखांनी लोकांक प्रेरणा दिता अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळां. मुंबयच्या नेव्ही चिल्ड्रन्स शाळेंतल्या 17 वर्सां पिरायेच्या काम्या कार्तिकेयन हाणें दरेका 7 खंडांतल्या सर्वोच्च शिखर पार करपी संवसारांतली सगळ्यांत तरणाटी बायल जावपाचो इतिहास निर्माण केलो. भारतीय नौदलान काम्या कार्तिकेयन आनी तिच्या बापायक हो म्हत्वाचो पावंडो साध्य केल्ल्या खातीर परबीं दिल्या. एव्हरेस्ट चडटना काम्या कार्तिकेयन 16 वर्सां पिरायेचें आशिल्लें. क्रिकेटांत मेलबर्नामधल्या बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफीच्या 4थ्या कसोटीच्या 5व्या आनी निमाण्या दिसा 340 धांवड्याचें लक्ष्य गाठतना भारतान ऑस्ट्रेलिया विरुद्धच्या तांच्या दुसऱ्या डावात बिनबाद 22 धांवड्यो केल्या. हॉकी इंडिया लिगांत राउरकेला हांगाच्या बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियमांत नियामीत वेळेंत 1-1 अशी बरोबरी जाले उपरांत सुरमा हॉकी क्लबान पेनल्टी शूटआवटांत तमिळनाडू ड्रॅगन्साचो 4-1 असो पराभव केलो. ताचे आदी श्राचीरारा बंगाल टायगर्सान हैदराबाद तुफान्साक 3-2 अशी मात करून 3 गुण मेळयले. भारतीय जनता पक्षाची संघटनात्मक वेंचणूक आढावो बसका काल नवी दिल्लींतल्या पक्षाच्या मुखेल कार्यालयांत जाली. पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हांणी बसकेच्या अधिवेशनात उलोवप केलें. हे बसकेंत संघटनेचो सरचिटणीस BL संतोष, राष्ट्रीय सरचिटणीस, सगळे प्रदेशाध्यक्ष, प्रदेश संघटन सरचिटणीस आनी संघटना निवडणूक प्रभारी आनी सहप्रभारी बसकेक उपस्थित आशिल्ले. ह्या पुनरावलोकन बसकेंत मंडळ, जिल्लो आनी राज्य पदाधिकारी वेंचणुकेचेर भर दिल्लो अशें पक्ष सुत्रांनी सांगलें. फुडल्या म्हयन्याच्या 15 तारखेमेरेन 50% राज्यांतल्या मंडळ, जिल्लो आनी राज्य पदांची वेंचणूक पुराय करपाचो पक्षाचो हेत आसा. भारतीय अंतरीक्ष संशोधन संघटना आयज रातीं श्रीहरिकोटा सावन 2 उपग्रह प्रक्षेपीत करतली आनी कक्षेंत अंतराळ यानाचे डॉकिंग आनी अनडॉकिंगाचे
करतली, जाका लागून भारत हो पराक्रम साध्य करपी संवसारांतलो चवथो देश जातलो. इस्रोचे वॉरहॉर्स रॉकेट, पोलर सॅटेलायट लॉन्च व्हेइकल PSLV 2 उपग्रहांक 476 किलोमिटराच्या वर्तुळाकार कक्षेत दवरतले. आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परत एक फावट मुखेल खबरो. फुडल्या वर्सा 26 जानेवारीक भारतीय राज्यघटनेक 75 वर्सां पुराय जातात. ही व्हड भोवमानाची गजाल अशें आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळीत देशाक संबोधीत करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळें. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आयच्यान 3 दिसांच्या अधिकृत भेटी खातीर कतार दौऱ्यार वतले. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह आयज गुजराताक भेट दितले. मुंबयच्या नेव्ही चिल्ड्रन्स शाळेंतल्या काम्या कार्तिकेयन हाणें सर्वोच्च शिखर पार करपी संवसारांतली सगळ्यात तरणाटी बायल जावपाचो इतिहास केलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.